काउन्सिलरान तोय कबूल जाला की हांव म्हाजे स्टँड सारकें फक्त हांव म्हाका पावर ना म्हणटा तो काम हाडोवपाक बाकीचे तो सगळे स्टँड हांवें कितें घेतला ताका सगळें एग्री जाला तो म्हणटा हांवें रिस्टेट तेंचे सारकें जायना तोय कबूल जाला तेणें फक्त आना की मेयराक पावर ना म्हाका पावर आसा काय ना म्हाका तें पडलेलें ना हांव लोकां खातीर झगडटा हांव कितें करता जाल्यार पावरूच जाय असो ना काउन्सिलर नासतना हांवें लोकांची कामां केल्या काउन्सिलर आसतना कामां केलें म्हणजे काउन्सिलर तूं पावराचे काउन्सिलर आसतलो तूं कामां करतलो आनी ना करतलो ना हो म्हाजो पिरियड हांव 34 वर्सां हांव सोशल फिल्डान आसा हांवें लोकांची जाता अशी कामां केल्लीं आसा तेन्ना म्हाजे पावर जाता तेन्ना काउन्सिलर नासलो हांव म्हणटच तो तेंच म्हणटा म्हणून उद्यान म्हणटा पावरूच ना काम हाडोवपाक हांवें काम हाडिलां कित्याक फुटपाथ फोडला म्हणून हांवें तुका वयल्यान ताका ऑप्शन दिला हांवें दुसरे कडेन तें कर एक मिटर पुशी फोड तूं कर म्हणून त्या दिसा रातचेच सांगलें ताका ही फुटपाथ फोडनाका तें फोड आनी तूं घाल तेंच म्हणटा आमी सगळे जाण एक जाऊया लोकांनी 30 काउन्सिलर निवडून दिल्या तुजें म्हणणें तेंच म्हाजें म्हणणें तेंच म्हणणें आमी दोगांचें सेम की स्मार्ट सिटी प्रोपर प्लॅनिंगान काम करना आमी तिसूय जाण एकठांय जाऊया सगळे जाणांनी कमिश्नरा फुड्यान या त्या चौधरीकूय घेराव घालुया सगळे जाण एक जाऊया बरें करपाक आमी सगळे जाण एक जाऊया आमी आमकां लोकांची चिंता तुमकां जर चिंता लोकांची आसा जर तुमी सगळे आमी ओपोजिशन आनी रुलींग कांय चिंतचें न्ही आमी सोमार दीस तूं जर तुमी जर कमिश्नराक जर घेराव आमी जॉयन जाता तुका आमी जॉयन जाता सगळे तिसरी जाण म्हणून आमी घेराव घालुया पळय थोडे म्हणटा की हांव स्मार्ट सिटीचेर पॉलिटिक्स करता म्हणून जेन्ना हांवें डिसिजन घेतलें जेन्ना हांव मेयर जाल्लो तेन्ना दुसरे दिसा हांवें डिसिजन घेतलेलें की 30 तारीख उपरांत हांव कोणाक डिगींग करपाक दिवचो ना 30 तारखेक मनोहर भाई आसलो म्हाका काय सपन पडून आसलें इलेक्शन जातलें म्हणून की आज हें म्हणटा की इलेक्शना खातीर हांव इशू करता म्हणून तोय इशू नासलो म्हाजे हेतू कितें आसलें की 30 तारखे उपरांत आमकां जे रस्ते फोडल्या जावं फुटपाथी फोडल्या त्यो सारक्यो करपाच्यो त्यो ट्रेनी सारक्यो करून तेंचे कडेन घेवपाचो ताका टायम जाय पावस अशें न्ही की आमच्या गोंयांत जुनानूच पडटा सगळ्यांत पावस केन्नाय स्टार्ट जावंक शकता आनी एक जर बरो 2 दीस कंटिन्यू एक 20 तारखे पावस पडल्या जाल्यार पणजे बुडपाची शक्यता आसा आनी बुडल्या उपरांत लोक फाल्यां दोश करून दितले आमकां कित्याक आमी इलेक्टेड आमी 30 काउन्सिलराचो हांव रिप्रेझेंटेटिव्ह मेयर म्हणून म्हाजी ड्युटी ती लोकां खातीर हें करपाचें जेन्ना हांव मेयर जालो तेन्ना लोकांची एकूच अपेक्षा आसली म्हाजे कडेन की बाबा एक रस्ते फोडल्या ते सारके कर आमकां स्कुटरी वता आमी धाडवता आमी पडटा आमचे आत्मा फ्रॅक्चर जाता म्हाज्या दोळ्यांनी पयलां हांवें आल्तीन सारकेल्याक हांव तुमी पयलां आसतलो काउन्सील मिटींग हांव झगडटालो की आल्तीन जे स्कुटरीन पडल्या उपरांत हांवें 2 फाटी कोणाक तरी मॅडिकलान व्हेल्या अशी परिस्थिती लोकांक बरें लोकांक चलता म्हणजे बरें आपलें हें फ्री भोंवक मेळूंक जाय फ्री करून तांकां आमी जर त्रासांत घालता जाल्यार आमी आमचे हें इलेक्ट करून लोकांचे आमी आमचेर आनी कोण लोकांक आशाच दवरूंक शकना हांव झगडटा त्या खातीर ही तुमी आतां उदाहरण घ्या ही फुटपाथ ही फुटपाथीक हांवें त्या रातची हाडयली हाडयली आनी ताका सांगूं हांवें कितें हांवें म्हाका स्मार्ट काम बंद कर म्हूण केन्ना सांगना हांवें हांवें ताका बाबा तूं कुशीक ती मात येते कुशीक आसा 1 मिटर सोडून कुशीक हें आसा तूं थंयच्यान घाल पळय फुटपाथूय बरी उरली तुमचें काम जालें कोणाक थंय आडकोळी जावचें ना म्हणजे तुमी अशें दाखोवंक सोदता की हें फोडपाक तुमकां पयशे मागीर फुटपाक परत 1 वर्सान नवी करपाक हे पयशे म्हणजे तुमी फक्त लोकांचे पयशाचे तुमी मजा मारूंक सोदता स्मार्ट सिटीच्या नांवान स्मार्ट सिटी म्हणून तुमी केलें कितें म्हाजो प्रश्न सोदता तेजे उत्तर ना तुमी 1992 सांगतो आसलो स्मार्ट सिटी जाता ना आज आमी 3 दिसून घालो तुमी 1000 कोटी मोडून आमी वयर येवंक जाय तें सोडून आमी सकयल आयले म्हणजे तुमचे हेतून प्लॅनिंग कांयच ना तुमी कांयच प्लॅनिंग करनासतना हें करुना तुमी रिमांदार वता रिबांदारचे लोक आज अक्षरशा फोन करून म्हाका हें करता गाळ्यो घालता म्हणजे बाबा कितें चल्लां काय म्हणून मी तुमकां लोकांची अजिबात पडूं ना लोकां खातीर तुमी कितें करता तें तुमी सारकें करा न्ही कितें डॅवलॉपमेंट जाता लोकां खातीर आसूंक जाय तुमचो प्रोपर प्लॅनिंग ना डावन द रोड टू टू पिपल हायस्कूल पर्यंत तुमी आतां फोडले स्मार्ट सिटीन रातचे फोडले हांवें हाडयले परत तेंच्यांनी कमिशन दिले तेंकां कर म्हणून सांगलें केलें आमचें ड्रेनीच ना थंय आतां तूं मुद्दम वता आनी थंय पळय तुमी थंय ड्रेनी ना आतां पावस जर पडलो जाल्यार कोण आतां ड्रेनी बांदपाक तुमकां टायम आसा हांव 30 तारीख म्हणटा त्या खातीर आज जाली आमची 5 तारीख फुडल्या आठवड्यान जाली 10 तारीख 10-15 तारीख जातली तुमचे ड्रेनी केन्ना करतलो आमची ड्रेनी फोडून उडयल्या म्हणजे तेंकां लोकांचें पडलेलें ना हांव कितें सांगता तें हांव लोकांचे सायडीक उलयतां हांव तुमकां कितें तुमचें स्वास काम बंद कर म्हणूंक ना तुमकां तुमी हें करचें कर हांव कांय म्हणना तुमी करता कितें तें सारकें रिस्पेक्ट करा तुमकां तुमी तुमचे कडेन आमचे कडेन तुमचो प्लॅन ना रिस्टेट कशें करतलो तें तुमी सांगना आमचे कडेन तुमचें डिपोजीट ना बाबा फाल्यां तुमच्या डिपोजिटाचेर आमचे कडेन आमी त्या पयशान आमी स्वता रिस्टेट करतले म्हणून तुमी सगळे कडेन पयले आमच्या फुटपाथी फोडून दवरले आनी ते ड्रेनी आमचे फोडून दिल्या रिबांदार लोकांक भोंवपाक येता हें ना लोक पडटा थंय लोक हे इंजर्ड जाता पूण तुमकां लोकांचें पडलेलें ना आतां अशी वेळ आला की लोकांनी तेंकां आतां लोक तर सामके हेंचे गेजारूच जाले हें पळोवन हें काम पळोवन हे स्मार्ट सिटी काम म्हणटा हितून सिटी स्मार्ट जालीच ना हो ऑफिशियल रिकॉर्ड सांगता हितून सिटी स्मार्ट जालीच ना सिटी स्मार्ट सिटी म्हणजे कितें आसूंक जाल्लें
बरो रस्तो बऱ्यो फुटपाथी बऱ्यो लोकांक चलपाक फुटपाथी बऱ्यो बऱ्यो बांदून बऱ्यो लायटी करून बऱ्यो बरी सिटी सारकी क्लीन हें करपाक तुमकां प्लॅनींग करून जाल्लें. तुमी 20 कोटी काडटा ऑफिसाक उरता, तुमकां कोणें स्मार्ट सिटी जावना ऑफीस काय बरो ऑफीस आसा थंय. आदिलशाह पॅलेस बरें बरें व्हडले व्हडले लिडर थंय हें करून गेले आनी तुमी थंय ते एक रिपेर केल्ली बरी हें केल्ली ते तुमी आतां परत 20 कोटी म्हणू शकता. 20 कोटी लोकांचे पयशे तुमकां खंय तरी दिसूंक जाय, काळजाक खंय तरी तुमकां पेन जावंक जाय. हे लोकांचे पयशे आमी मोडटा ते सेंट्रल गोवर्मेंट दिता 10 कोटी जाल्यार 10 कोटी आमचे आसता. आमचो शेअर आसा गोंया गोंयच्या गोंयच्या लोकांचे पयशे, गोंयच्या बोल्सांतले पयशे न्ही, गोंयच्या लोकांचे पयशे, कश्टाचे पयशे.